आम्ही हे इनॉग्रेशन करपा आले लॉंग बॅक, लॉकडाऊना लागून प्रॉब्लेम झाले. कितें जालो तेंगेलो रेल्वेचे मनीस येवन रायले हिंगा काम कमेस करपाक, आनी तेंगेले हे येवना मुखार शिवना म्हूण हें काम उलें. आनी तेगेले सपन हांवें इलेक्शन अशें म्हणे लोकांक प्रॉमीस केल्लें की म्हाका तुमकां रेले केले जाल्यार हांव जरूर तुमकां ही डिफिकल्टी पळय आसा रेल्वेची तो देरोड पडटा तिंगा ओर भोंवता ह्या वाटेन त्या वाटेन सो हांव हे पाटी सुटोवन दिता म्हण तुमकां फुडे ओवा ब्रीज वांदो. आनी तेन्ना लोकांनी म्हाका खूब मत दिलें स्थावर लोकांनी, आनी लोकांनी म्हाका खूब मतान जिकयलो. आनी हांवें रोखडें तेन्ना आमगेलो एक्स रेल्वे मिनिस्टर बाब आमगेलो सेंट्रल सुरेश प्राभू तेगेले बड्डे येयलो आसलो. आनी ते बड्डे दिसाक हांवें ते कडेन व्हरोन दिलो प्रपोजल. आनी म्हाका तेणें तिंगा तिंगा सँक्शन केलो आनी दिलें. आनी कांय कारणा लागून तो लेट उले. आतां सगळें म्हणून हाजो एस्टिमेट 10 करोड 60 लॅक्स, 7 करोड आमी गोवर्मेंटान दिल्ले आहा, आनी 3 करोड उलोले 3 करोड 60 लॅक्स तेमगेले रेल्वेचे पुष्पी सगळे तयार आहा. सो आतां हें लॉकडावना लागून केन्ना कमेस जाता तें पळया. पूण हो म्हाका हातूर घालपाक आज कारण अशें आहा, जेलू पडे सरपंच आशिल्लो ताणें प्रॉमीस केलें की आपूण अमके टायमार देंवतलो, आनी ताणें प्रॉमीस केल्लें दुसरो आपूण सरपंच म्हूण सरपंच येतलो म्हूण. कोण तो आमगेलो लॅस्ली. आनी तेन्ना हांवें सांगली ताका तो हो हातोर घाल फर तूं देंवं नाका, कित्याक तेगेलें सर मागणें आसलें. आनी ताका लागून हांवें चीफ मिनिस्टरा कडेन एग्जामिशन मागिल्लें हो हातोर घाल दवरपाक. आनीक म्हाका चीफ मिनिस्टरान एग्जामिशन दिलें आनी ते प्रमाणे आज हो हातोर हिंगा दवरला. कित्याक म्हाका जेलूचे हे हातराचेर सरपंच म्हूण नांव येवपाक जाय आसलें. डबल सेल आमी बॉक्स घालता, जशे दामोदर कॉलेजा कडेन जे 2 बॉक्स घाल्या सेम टायप हांगा येतले. फक्त हांगा त्या उदक भरपाचो तितलो प्रॉब्लेम जावचो ना, कित्याक हांगा वॉटर टेबल त्या स्टेजीचेर इतलें वयर ना, तें सामकें सकयलां. सो कॉमन जशें उदक भरता तशें हांगा भरचें ना. आनी सपोज एक उदक बिदक भरता जाल्यार आमी पंपींग अरेंजमेंट जसो कॉमन दवरला तसो हांगाय बी दवरता. पूण तुमी एक्सकवेशन करतले काय म्हणटा हांगा? एक्सकवेशन करचेंच पडटा, कित्याक आमकां हेडरूम लागता रेल्वे लायनी पोंदा. 2.1 मिटर हेडरूम लागता, प्लस ताजे बॉक्स कॉन्क्रीट दवरून 1-3 मिटर सुमार तें पोंदा वता, ते वयर काडूंक मेळना. 3 मिटर फ्रॉम द एक्झिस्टींग लेवल ट्रॅक लेवल बिलो द रेल्वे ट्रॅक प्रॉब्लेम येवपा ना. पावसाक हांगा तितले त्या लेवलाचेर उदक भरना, पूण उदक जर एक भरता अशें फर्स्ट इयर दिसलें जाल्यार आमी पंपींग अरेंजमेंट दवरतले. सद्या रेल्वे ट्रॅक हेजे वयल्यान कितलो वयर आसा? जवळ जवळ 1.5 मिटर सुमार वयर आसा. सो सादारण एरावंड 70 सेंटीमिटर बिलो मिटर. सगळ्यांक हेज्या नांवान हांव चीफ मिनिस्टर देबरकर म्हणटा, तशेंच पीडब्ल्यू मिनिस्टर, तशेंच तेंचे ऑफिशियल सगळ्यांक देबरकर म्हणटा. आनी बाब चेचील बाबा हेणें जायतो म्हाका तेंको दिलो हें काम फुडें व्हरपाक. थिंगा थिंगा भोंवन आमी पणजे जायत पडप येयले. चेचिला घरा घर रावन थिंगा थिंगा फोन मान आमी जायतें मुखार वयलां. ताका लागून जायतें काम तेणें केलें चेचिलान सगळे भेणाले पासून काळजांतान देव बरें करप. बुराळकारान नांवान ताका काळजांतान देव बरें करप.